रुपये। जून म्हयन्याच्या 18 आनी 23 तारखेक आमी 2 केजीस रजिस्टर केल्ल्यो। तातूंत भितर जे इको व्हेकल आहा, मारुतीची इको व्हेकल आसा, ताचे सायलन्सर चोरी जाल्ले आनी अश्योच केजी मडगांवूय जाल्ली आनी एक मायना कुर्तरी जाल्ली। सो त्या दिसांनी ते सायलन्सर चोरपाचें ताणें हें सत्र सुरू केल्लें आनी ह्या हातूंत आमी 2 केजी रजिस्टर ह्या फातोर्डा पुलीस स्टेशनार रजिस्टर केल्ल्यो। तातूंत कळ्ळें की इकोचो जो सायलन्सर आसता तातूंत एक मटेरियल आसता तें मातशें म्हारग आसता आनी इकोक हायट आशिल्ल्या कारणान ते पोनाक वचून ते चोरपाक तांकां इजी पडटा। ह्या आमकां आमच्या केस रजिस्टर करतकीर आमी इन्वेस्टिगेशन केल्लें तातूंत आमकां कळिल्लें। त्या प्रमाणे आमी आमचें इंटेलिजन्स कलेक्ट करपाक सुरवात केलें। आमची LIB team, Nilesh Kaskar, Somnath, Bablu Zore आनी आमचे जे आयओस आसात सर्वेश भंडारी आनी सळगांवकर आनी म्हजे बरोबर आमी सगळे एक टीम फॉर्म केल्ली आनी आमची इंटेलिजन्स कलेक्ट करपाक सुरू केल्लें। सो हे इंटेलिजन्स कलेक्ट करता करता आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की हे जे चोर आसात ते मोस्टली कुर्लाचे, कुर्ला बॉम्बे आनी तांणी महाराष्ट्रा जे आसा थंय बी अश्यो खूब चोरी केल्ली आसात आनी ते पुलीस पळय आसात तेय तांच्या मागार आसात। सो आमच्या LIB टिमीन तांचे कडेन कनेक्शन दवरून हें इंटेलिजन्स काडपाक सुरवात केली आनी ते चोर कोण ते आमी आयडेंटिफाय केले आनी तांचे मागार आशिल्ले। सो ते जेन्ना बॉम्बे पावले तेन्ना आमची टीम आनी तांची बॉम्बेची कळवा पुलीस स्टेशन टीम एकमेकां कॉन्टेक्टा आयले आनी कळवा पुलीस स्टेशन टिमीन तांकां थंय एरेस्ट केले आनी एरेस्ट करून तांचे कडल्यान एक 25 सायलन्सर रिकवर केले। रिकवर करतकीर ते जे सायलन्सर 25 आशिल्ले ते ऑल ओवर महाराष्ट्रा इनवॉल्व आशिल्ले केजी ते तातूंत तांणी एटॅच केले आनी ताणें जे फातोर्ड्याची आमची जी क्रायम आशिल्ली तांची इन्फॉर्मेशन आमी थंय कळयल्लें। त्या प्रमाणे ताणें आमच्या केजीपी तांकां थंय इंट्रोगेट केले आनी कळ्ळें की तांणी चोरी हांगाय केली म्हणून। सो त्या प्रमाणे तांकां थंय एरेस्ट केले आनी आमी आमची टीम मंगळाराक हांगच्यान कळवा पुलीस स्टेशनार धाडली तांची कस्टडी घेवपाक। ते 3 जाण धरल्या तांची आनीक तो सायलन्सर जी आमची कितें प्रॉपर्टी आसा ती रिकवर केल्या ती हाडपा खातीर गेली आनी थंय टिमीन 3 जाण एक्यूज जे आसा जे हांगा इनवॉल्व आशिल्ले तांचें नांव जावन आसा Shamsuddin Shah age 21 years, Shamsuddin Khan age 22 years आनी Saddam Makais Khan age 26 years, all residents of Kurla. हे 3 जाण जे आशिल्ले ते आमच्या फातोर्ड्याचे जे क्रायम आसात तातूंत इनवॉल्व आशिल्ले। सो आज आमची टीम त्या 3 एक्युजांक घेवन आनी जी प्रॉपर्टी जी रिकवर केल्ली ती घेवन आज आमची गोंयाक पावली। सो आतां आमी तांकां ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास हांचे फुडें प्रोड्यूस करतले आनी जाता तितलो रिमांड घेतले। कित्याक हांगा आमच्या मडगांव सब डिविजनाक मडगांव पुलीस स्टेशन आनी मायना कुर्तली ह्याय पुलीस स्टेशनार सायलन्सराची चोरी जाल्ली आसात आनी तीय केजी रजिस्टर केल्ले आसात। सो त्याय केजीक तांकां इंट्रोगेट करपाक आमकां जाय। सो आमी तांचो आज रिमांड घेतले आनी फुडली कितें इन्वेस्टिगेशन आसा तें आमी चालू दवरतले।